नाव सांग. नमस्कार, हांव अमीत शिरोडकर, मोर्लेम ग्रामपंचायतीचो सरपंच. आयज तुमी पळयता, आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज उबे गुणो हेजेर कचरो काडपाक आयज सगळे जमिल्ले आसले. तेंच्यांनी खूब बरो उपक्रम घेतलेलो आसा आनी सगळे हांगा जर पळयत जाल्यार सगळे तीन स्पॉट आसा ते हांगासर क्लीन केल्ले आसा. आमी एक ग्रामस्थांची एक मागणी आसली की हांगासर जे कोण लोक येता न्हांवपाक ते खूब बुरशेपण करता. सो तेंचे एक मागणी आसली की हेजेर कितें तरी कारवाई करची. तेंच्यांनी एक लेटर आमकां सबमीट केलें पंचायतीक आनी ते आमी पंचायती मान्य करून डेप्टी कलेक्टराक धाडलेलें आसा आनी तेंच्या कडल्यान एक ऑर्डर आमकां मेळिल्ली आसा की हांगासर बंदी घालपाची म्हणून न्हांवपाक, कित्याक हालीं रिसेंटली आमी पळयत जाल्यार दोग जाण हांगासर बुडोवन मेल्ले आसा. सो त्या खातीर हांव सगल्या एक ग्रामपंचायतीचो सरपंच ह्या नात्यान सगल्यांक सांगूंक सोदता की तुमी हांगासर न्हांवपाक येवपाचें न्हू आनी हांगासर एनवायरमेंट घाण करपाचो न्हू. सो आयच्यान तुमी जर पळयत जाल्यार आमचे सगळे ग्रामस्थ एक लक्ष धरून आसतले, कोण हांगा जर येता न्हांवपाक जाल्यार तेंचेर कारवाय केली वयतली. सो आमी सगल्या पुलिसांक सुद्दां सांगलेलें आसा की तुमी हांगासर लक्ष दिवन हे सगळी बंदी घालपाक आमकां एक सपोर्ट दिवपाचो. इतलें सांगून तुमच्या सगल्यांचे आभार मानता. आयज सगळे हांगासर तरणाटे भुरगे केरीचे आनी मोर्ल्या पंचायतीचे हांगा जमिल्ले आसले, त्या खातीर हांव धन्यवाद म्हणून म्हजे दोन शब्द सोंपयता. नमस्कार, माझें नांव कृष्णा गांवस. हांव बीएमसी मोर्लेचो चेअरमॅन आनी हांगसर ज्या दिसा म्हाका बॅनर दिसलो की बाबा मोर्ले कॉल मोर्लेच्या ज्या वाळवंटी न्हंयचेर ते क्लार्काची कोण आनी उबो गुडो हांगासर दोन जे इन्सिडंट घडलेले, जे ड्रावनिंग केसीस, त्यो घडले कित्याक लागून घडल्यो जाल्यार लोक भायले येवन जायते हांगा मजा करता, जायते करता, न्हाता धुता आनी डर्ट सगळी आसा, घाण आसा, सायडीक उडयता. तेका लागून निसर्गय पिड्ड्यार जाता आनी केसूय वायट घडटा. तेका लागून एक सगळ्या युथांनी ठरयलें की बाबा हें सगळें क्लीन करपाचें, हेज्यान फुडें कोणाकच हांगा येवंक दिवपाचें ना. पयलीं मनात आसलें की हांगा बरे भुरग्यांक सुशेगाद न्हांवले, निसर्गाचो आस्वाद घेवन, पूण ताचो डिसएडवांटेज लोक घेवपाक लागले. ताका लागून सगळ्या युथांनी ठरयलें की बाबा आमचे जे निसर्ग आसा, आमचें जें उदक आसा तें निवळ उरपाक लागून सगळ्यो ज्यो केसी आहा त्यो बंद करपाच्यो आनी सगळें क्लीन करपाचें. हेज्यान फुडें कोणाकच डर्ट म्हणजे क्लीन डर्टी थिंग्स हांगा करूंक दिवचे ना अशें ठरयलें आनी आयज आमी ते करपाक लागून सगळे यूथ, मोर्ले पंचायत, केरी हे सगळे यूथ हांगासर आयल्या. माईणकर. आज आमी हांगा सगळे आमचे यूथ जे आहा ते बागवाड्याचे जमलेले आसा. तर आमी कित्याक जमलेले आसा हेचें कारण हें आसा की आज जे आमचे हांगा लोक जे येता, न्हांवपाक येता आनी न्हांवपाक येयल्या उपरांत ते सोरो पिता, घेवन येता, नाका तितले मस्ती मजा करता, पण हांगा जे बुरशेपण करता आनी ते पियोन जेन्ना त्रास ह्या तेन्ना उदकान वयता तेन्ना इन्सिडंट घडटा की गेल्या 2 म्हयन्यांक दोग जाण हांगा बुडलेले आसा. आनी हेच बंद करपाक आनी हेच सगळी कितें आसा निसर्गाक किंवा सैम्याक सांबाळपाक आमी सगळे जाण हांगा जमलेले आसा क्लिनींग करपा खातीर. आनी क्लीन करून आमी हांगा बॅनर लायतले आनी बॅनर लावन तांकां आमी बंद करपाचें अशें थरयलेलें आसा. आमकां पंचायती, मोर्ल्या पंचायत, केरी पंचायतचे यूथ जे आसा, पेळावदा मोर्ल्या भागांतले यूथ जे आहा ते हांगा जमलेले आसा आनी सगळे मेळोन आज आमी एक निर्णय घेतलेलो आसा की थळाव्यान हांगासल्या निर्णय घेतलेलो आसा की बाबा हे सगळे जे आसा ते बंद करपाचे आनी लोकांचो जीव जो आहा तो वाचोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आनी हेज्या खातीर आमी चारय वाटेन हांगा आमची जी वाळवंटी न्हंय आसा त्या न्हंयक बंद करपाचो ठराव घेतलेलो आसा. आनी हे सगळे यूथ जे आहा तेंच्या सपोर्टान आज हांगा आमी क्लिनींग कार्यक्रम जो आहा तो दवरलेलो आसा आनी आमी सगळे क्लीन करतले. आनी हेज्यान फुडें हांगा जे भायले लोक येतले किंवा आमचे लोकल जे आसतले तांकां अशे पार्टी करपाक किंवा अशें नाका आसले जे काम जे करता, हे न्हाता हे करता, ते बंद जातले आनी हेज्यान फुडें ते कायमचेच बंद जातले अशें आमी सगळ्या समोर जाहीर करता. आयज आमी मोर्ल्या करकार कोण ह्या जाग्यार जमलेले आसात. खूब दीस पयलीं हांगा लोक येताले, न्हाताले, खुबशीं बुरशापणां करताले आनी पळोवन आमकां भरपूर वायट दिसलें. त्या खातीर आमी सगळे यूथ मेळोन, मोर्ले बागवाडाचे यूथ, मागीर पेळावदे वयले यूथ, केसरकर वाड्या वयले यूथ, मोर्ले कॉलनीचे बीएमसीचे मेंबर्स, हे सगळ्यांनी मेळोन एक डिसिजन घेतलो की एक दीस ठरोवया आनी हो क्लिनलीनेस ड्रायव्ह हांगा घडोवन हाडया म्हणून. सगळे भुरगे हांगा जमल्या आनी हो क्लिनलीनेस ड्रायव्ह आमी आयज सक्सेसफूल करतले. आनी ह्यान फुडें अशे जे भायले लोक येतात, हांगा कचरो उडयतात, बॉटल्स उडयतात, तांकां ह्यान फुडें स्टॉप करतले आनी प्रत्येक जाग्याचेर आमी बॅनर मारतले आनी लोकांक हांगा येवपाचें बंद करतले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.